जुआंवा परमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेसवोर 16 वोळ 5 ते 11. पूण आतां हांव म्हाका पाठयला ताचेशी वेता. तरी तूं खंय वेताय काय म्हूण तुमचे भितरलो एकलोय म्हाका विचारिना. पूण हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात देखून तुमचीं काळजां कोंतीन भरल्यांत. तरी आसतना हांव तुमकां सत सांगतां, हांव गेलो जाल्यार तुमकां आदावाचें, हांव वचना जायत जाल्यार शारोती तुमचे तांय येवचो ना. पूण हांव गेलो जाल्यार ताका तुमचे तांय धाडटलो आनी तो येतलो तेन्ना पातक कोणें केलां, देवाक मानता तें कोणें केलां आनी देवाचो निर्णय कोण हें सगट दाखोवन तो संवसाराचो गुन्यांव सिद्ध करतलो. कोणें पातक केलां तें दाखयतलो, कित्याक तांणी म्हजेर भावार्थ दवरलो ना. कोणें देवाक मानता तें केलां तें दाखयतलो, कित्याक हांव बापाशी वेतां आनी तुमी म्हाका आनीक पळोवचे नात. देवाचो निर्णय कोण तो दाखयतलो, कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्यांचेर देवान कास्तीचें फॉर्मोण मारलें. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचो व्हड उपकार.